40-41 आमदार बसतात, मिनिस्टर बसतात, जाल्यार ते आयज तुलो एक आमदार असो उलयता गोंयकारांचो कांयच फायदो ना म्हणटात. गोंयकारांचो फायदो ना, गोंयकारांक ट्युरिस्ट गाडयेकारांचो फायदो ना. आनी तुमी जे खंयसून महाराष्ट्राचे हाडल्यात, कर्नाटकाचे जे गाडयो हाडल्यात तेजेर गोंयांत फायदो आसा रे? तो फायदो तुमकां, आमकां गोंयकारांक कितें मेळटा? आयज गोंयकार वोटींग करता म्हळ्यार तुजे खुर्चेर आसा, तूं गोंयकार रे. हांव विचारता त्या माविन गुदिन विचारता, तूं बाबा गोंयकार, नीज गोंयकार तूं? हा, तूं असो येवन थंय रावला आनी ते इलेक्शन निवडून येयला आनी गोंयकार म्हणटा रे. आनी आमकां गोंयकारांक तूं कमी लेखता, म्हणजे तूं तुजे जिवाक समजताय कितें रे? अरे गोंयकार म्हणजे कोण? आयज गोंय कोणाचें रे? असेंब्लीन जो पोट भरताय तो गोंयकारांच्या कुस्तार मरे. तुका पयली तिकेट गोंयकारांनी दिल्ली मरे, आनी तुका पयलो निवडून गोंयकार हाडलेलो. हे म्हागेर लोकांनी हाडूंक नासलो रे. आयज आमचो साथीदार बाबा अनिल केरकार हो आमचे मदीं ना. काल ताचें दुखद मरण जालें. अनिल केरकार हो खरोखरच एक निस्वार्थी प्राणी आशिल्लो. कुळमुणकारां म्हणा, शेतकऱ्यां म्हणा, बोडगेश्वराचे देवस्थानाचे बाकीचे सामाजीक विशय, उशेलाचें आंदोलन, रस्त्याचें म्हणा, उदकाचें म्हणा, सगळे जे इश्यू आसात तो निर्भयपणान मिडिया मुखार मांडटालो. आपल्या जाता ते परीन लोकांक कशी मदत करपाची हें सदांच तो विचार करतालो. आज देवान ताका व्हेलो आनी आमकां एक मोठो आमचो हात जो सदांच आमकां बरोबर आसतालो, आमचे सहकार्याक सदांच तो पावलाचेर पावल घालून आपलो सहभाग दाखयतालो. म्हणून आमकां खूब आज वायट दिसलें. आनी चड वायट दिसता कारण कित्याक आज आमी गोंयांत नात, तांचें अंतदर्शन घेवपाक आमी नात. कांय कारणां लागून आमी हांगा आज दिल्ली पावले आनी वाटेरच आमकां कळ्ळें की बाबा ताचें दुखान मरण जालें म्हणून. त्या खातीर आमी 4 जाणां जमल्यात आनी ताका संवेदना दिवपाक तांच्या मित्र मंडळीक तशेंच तांच्या परिवाराक की आमी तांच्या दुखाक सामील आसात. आनी अनिलाचें म्हाका एक दिसतालें की अनिल केन्नाच कोणाक भिलो ना. कित्याक जावं तो खंयचोय विशय जावं, जें ताच्या मनाक येतालें तो बेधडक सांगतालो, उलयतालो आनी आपले परीन आपलें योगदान तो आमच्या गोंयाक समाजाक दितालो. अनिल बाबाक खरोखरच आज आमच्या मदीं अनिल बाब ना ह्या खातीर आमकां खरोखरच एक पोकळी निर्माण जाल्या. ताच्या आत्म्याक आनी ताच्या फॅमिलीक आमी 4 जाण हांगा उबे रावल्यात आनी सांगतात तुमकां कसली भिवपाची गरज ना. खरोखर अनिल वचप म्हणल्यार आमकां खरोखर एक मोठें दूख जालां आनी तुमच्या ह्या दुखां आमी सहभागी आसात. अनिल केरकर आमचो जिवलग मित्र तसोच हांव ताका व्हडलो भाव मानता. उलोवप करिना फुडें तो येतालो. वायट दिसता सांगपाक की आज आमी तेज्या कडेन ना. डायबिटीज आसतना आजारपण ताका 2-3 वर्सां जालीं आसले तरी आसतना तो आपले घरदार सोडून सगळें सोडून तो आमचे कडेन येतालो. इतलो घट्ट काळजाचो मनीस. केन्ना फॅमिलीक तेजी गरीब परिस्थिती तेज्या दोळ्या समोर सच्ची जातली. आयज आपले कशें जातलें, फाल्यां कशें जातलें असो म्हणटालो तो. पूण डायबिटीसीनसून ताका किडनीचो प्रॉब्लेम जालो. ताका आमी सांगताले खूब फावटी मागीर जिवाची काळजी घे. इतलो तो गोंयाक लागून, गोंयच्या हिताक लागून खूब झगडलो तो. पूण पंचायतीन एरियेन तेणीन आपले वेला पंचायतीन तो कायद्याक लागून झगडटालो. पूण तेणी आपलें नांव दवरून गेलो. पूण हांव देवा कडेन मागता तेज्या आत्म्याक शांती दिवपाची. तेज्या फॅमिलीक हांव एक भंडारी समाजाचो मनीस. भंडारी समाजाचे कडेन ते दिसा हांव आमच्या भंडारी समाजा कडेन आमच्या लागच्या मित्रां कडेन उलयलां. तेंच्यांनी म्हाका उतर दिलां आमी भंडारी समाज तेज्या फाटल्यान रावतले म्हणून. समाजाचो काम कितें आसता, समाजाचें तेंच काम करपाचें. समाजान आपल्या भुरग्यांक आपल्या फॅमिलीक पळोवपाक जाय. हांव तेंच्या फॅमिली कडेन तेंच्या दुखान आमी सहभागी आसा आनी आमकां वायट दिसता आमी आयज थंयसर ना.
देव बरें करूं. केरकर आमचो गोंयचो एक बऱ्यांतलो बरो सोशल एक्टिविस्ट. काल तेचें दुखद निधन जालें. बरो नासलेलो. खूब वायट दिसता जेन्ना एक निस्वार्थी कसलीच तेका अपेक्षा नासलेली आनी तो एक्टिविजम करतालो. आमच्या वांगडा खुबशे मुद्द्यांचेर तो उबो रावलो आनी हक्का खातीर झगडलो. जे कितें चुकीचें जातालें तेचेर तो उलयतालो. म्हापशेकार तेका सगळे वळखता आसतले. आयज तेचें जेन्ना निधन जालें आनी ती न्यूज आमकां कळ्ळी तेन्ना खूब वायट दिसलें सारकें. संजय बर्डे बाबाचो फ्रेंड तो सदांच संजय बर्डे वांगडाच आमची तेची वळख जाल्ली आनी खूब धडाडीचो मनीस सारको. खूब कमी अशे लोक आसतात जे आपली परिस्थिती वायट आसून सुद्दां ते परिस्थितीचेर मात करून आपली मायभुमी, आपलें पर्यावरण, आपलें माणकुलें गोंय वाचोवपाक भायर सरतात. त्या पद्दतीचो आमचो अनिल बाब आसलेलो, जेणे आपली परिस्थिती केन्नाच कोणाक सांगूंक ना, दाखोवंक ना की आपली परिस्थिती कितें आहा ती. आनी आयज तो आमच्या वांगडा ना. हांव आमच्या सगळ्या एक्टिविस्ट भावांक रिक्वेस्ट करता की आमच्या मदलो तो एक भाव आनी आमचे कडेन जाता त्या परीन आमी तेका मदत करपाक जाय, तेच्या फॅमिली वांगडा रावपाक जाय. हांव तेच्या आत्म्याक शांती लाभो म्हणून देवा कडेन मागता आनी हांव तेच्या फॅमिलीक सांगपाक सोदतां भियो नाका, आमी सगळे तुमच्या वांगडा आसा म्हणून. देव बरें करूं. आयज आमचो अनिल केरकर हो सदांच आमच्या वांगडा आसतालो आनी एक्टिविस्ट तो बरें काम करतालो. तो निस्वार्थपणान आतां शंकर भाईन कशें सांगलें की तो निस्वार्थपणान काम करतालो, लोकां खातीर काम करतालो. कसले इश्यू आसलेले पळय जे सरकाराच्या फुड्यान हाडून दवरतालो तो. आनी एक असो खरोच बरो मनीस ना जावप म्हटल्यार आमकां खूब दुख्ख जाल्लेलें आसा तें. खूब म्हटल्यार खूब एक मना पासून वायट दिसलेले आहा. आमी थंय आयज गोव्यान ना. आमकां खरें थंय आसूंक जाय आसलेले आमी. आयज आमी गोव्यान ना. काही कारणा खातीर आमी दिल्ली येयल्लेले. आमकां सडन कळ्ळें की अशें जालां म्हणून. खूबच मना पासून वायट दिसता की आमचो अनिल केरकर आयज ह्या संवसारांत ना आनी तेज्या आत्म्याक शांती लागूं. आनी गरीब परिस्थिती आसून सुद्दां तो लोकां खातीर काम करतालो. खूबच मनाच्यान दुख्ख जाल्लेलें आसा आमकां. वायट दिसता खूब. तेज्या आत्म्याक शांती लागून इतकेच देवा कडेन मागता. कितें येता